नमस्कार. आम्ही पळयतात वारंवार आम्ही कुडचड्यावेले न्यूज केल्ले आसा, कारण सिवरेज जी आसा सिवरेजी खातीर कितले त्रास जाता. केबल आसा, अंडरग्राउंड केबलिंग जे आसा तेवूय पळयतालो आमी, किंवा पायपलायन जे आसा हेजे खातीर रस्ते जे आसा ते सगळे पाड पडलेले आसा आनी लोकांक जे आसा ते त्रास जाल्ले आसा. आनी हितूंक नाहक त्रास असो टू व्हिलराक चड जाल्ले आसा. आतां होच जो आसा आमी पळयतात की केप्यां भितर केप्यां वाठारांत तिळामळ वयता आसतना जांबावले रोड आसतलो किंवा बाकीचे इंटरनल रोड आसा, थंय जर पळयत जाल्यार इंटरनल केबल जे आसा ते घालपाचें काम चालू आसा. आनी इंटरनल केबल घालता आसतना पयलींच वो रस्तो आसा तो अरूंद आसा, आनीक केबल घालता आसतना जे खडलेले आसा जेसीबीन घालून ते खंय तरी अर्दी रस्त्याच्या मदीं येयल्ले आसा माती. आनी हेजे खातीर जे रहदारी करता, नेत्रावळी भाग आसा, रिवण भाग आसा, कोळम भाग आसतलो, ह्या सायडीन लोक जे वयता टू व्हिलर फोर व्हिलर जे वयता तांकां इतले त्रास जाता की तांकां गाडी टू व्हिलर जी आसा ती चलोवपाक त्रास जाता. पूण डिपार्टमेंट जे आसा ते हलगर्जीपणान काम करता आनी डिपार्टमेंटाचे जे कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आसा, ज्या मनशाक कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आसा तेजी बेजबाबदारपण हांगा दिसून येतात. हांगा तुमी पळयता व्हिडिओ भितर तुमी पळयलें आसा की कशे पद्दतीन टू व्हिलर फोर व्हिलर हांगा त्रास काडटा, कशे पद्दतीन हांगा ट्रॅफीक जाम जाता. आनी हेजें कोणाक पडोन गेलां, आपले खंय तरी काम दिलें डेव्हलपमेंटाचें काम दिलें कॉन्ट्रॅक्टराचेर आनी कॉन्ट्रॅक्टर जाय तशें काम करता. पूण हेजेर लक्ष दिवपी ऑथॉरिटी जी आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी रोड्स आसतले किंवा बाकीचे आसा तांकां कांयच पडोन गेलें ना. म्हणटनीक जेन्ना अशीं जेन्ना कामां जाता तेन्ना खंय तरी जे टू व्हिलर आसा तांकां मनस्ताप जाता, फोर व्हिलर आसा किंवा बसी ज्यो आसा रहदारी करतात तांकांय त्रास जाता. आनीक वरांनी वरां जें आसा ट्रॅफीक जाम जाता. आनी हितूंतल्यान टू व्हिलर जे आसा मोस्टली आमी सांगता टू व्हिलर जे आसा ते अपघाताक खंय तरी बळी पडटात. आनीक जेन्ना सायडीन घेता फोर व्हिलर जेन्ना येता तेन्ना खंय तरी टू व्हिलर सायडीक येता खंय तरी ह्या हितून भितर ह्या मातयेक स्लीप जावन पडटा. हो वारंवार हे प्रकार जे आसा ते चालू आसा. म्हणटनीक रस्ते किंवा लोक आतां जे टॅक्स भरतात ते टॅक्स पेयर आसा तांकां खंय तरी राहत मेळपाक जाय, पूण ही खंयच दिसून येना. ज्या पद्दतीन काम चल्लां तें खंय तरी कामाची पद्दतच रॉंग आसा. आनीक कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा ते बेजबाबदार काम करता. हेंवूय ह्या हितूंतल्यान ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें.